काय स्वेटर सगळ्यांना स्वेटर. MLA म्हणून रिझाईन झाले तुम्ही. MLA झाले या मिनिस्टर दोन्ही. आज सकाळी मिनिस्टराचं रेजिग्नेशन, कॅबिनेट मिनिस्टरचं रेजिग्नेशन मुख्यमंत्र्याकडे संपूर्ण केलेलं असं. आणि आता ॲज आमदार म्हणून आमचे वरजेचे आदरणीय स्पीकर, ऑनरेबल स्पीकर यांच्याकडे आज ऑफिसां कार्यालयात आम्ही संपूर्ण केलेलं असं. मुखावेली जो स्टेप जो आहे ते 4 वरांचे भारतीय जनता पक्षाच्या पक्षप्रवेशात 4 वरांचे जातो. बाकीच्या लिडरांकडे तुम्ही सांगू शकता की BJPनी येवपाचे बी असे तुम्ही लिडरांक सांगू शकता. बाकीचे उरल्यान ते इंडिपेंडंट कोण वयतात तांकां बी अशें. म्हाकाच ते इंडिपेंडंट हांव कोण उरूना, हांव एकटोच लास्ट इंडिपेंडंट. आतां बाकीचे आतां फुडें वचपाचे आहा तांकां. डेफिनेटली हांव प्रत्येकाक कांय सांगपाक शकना, पण इतलें सांगपाक शकता की म्हजे परीन म्हजे फायद्या खातीर हांव दुसऱ्यांक एडवायस करपाक शकना. परंतु आज इंडिपेंडंट रावले नंतर खुबशे डिफिकल्ट जाता हें करपाक खातीर, ऑर्गनायज करपाक खातीर. म्हणूनच पक्ष प्रवेशन करत जाल्यार एक थोडीशी एक यंत्रणा आनी बाकीचे सगळो रिसोर्स इजिली अवेलेबल जाता त्या दृश्टिकोनांतल्यान. पूण म्हजो रिसोर्स आनी म्हाका डिफिकल्टी आज पर्यंत केन्ना आयले ना. पूण बाकीचे बरेचशे इंडिपेंडंट आमी पळयतात की खंय तरी चल बिचल जाता. पूण म्हजे कडेन आनी एक गोश्ट हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता की इंडिपेंडंट जरी सुद्दां जर आसलें जाल्यार मॅन पावर, मॅन फोर्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान गेली म्हजे फर्स्ट टायम आय हॅव नॉट कॉन्टेस्टेड द इंडिपेंडंट इलेक्शन. म्हाका दिसता 4th टायम आय हॅव कॉन्टेस्टेड द इंडिपेंडंट इलेक्शन. तरी आसतना हांवें मॅनेज केल्लें आसा. बट तरी आसतना एक स्टेबल गव्हर्मेंट आसचें आनी त्याच बरोबर एक खंय तरी पार्टीन भितर मुखार परत कितलीं वर्सां सुद्दां इंडिपेंडंट रावतलो हो एक विशय आशिल्लो. आनी म्हणूनच आय हॅव डिसायडेड टू जॉयन political party rather than it is going joined to by another 5 years. Govind, why only BJP? Because lots of people have criticized right now. Few BJP ministers also criticize BJP. No, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आतां हांगा म्हजो पर्सनल हें आसा, इंट्रस्ट आसा. कारण म्हज्या मतदारसंघान भारतीय जनता पक्ष सोडून बाकीचे खंयचे पार्टी स्टँड जावपाक शकता. दॅट इज वाय आय हॅव डिसायडेड टू जॉइन. तुम्ही जेव्हा इलेक्शन लढायले इंडिपेंडंट म्हणून तेन्ना भारतीय जनता पार्टी घडोवनच तुम्ही जिंकलेला आसा. भारतीय जनता पक्ष तशातली कांय गोष्ट ना. कारण हांव भारतीय जनता पक्षा बरोबर गेले 5 वर्सां सातत्यान काम करीत आसात. भारतीय जनता पक्षाच्या प्रत्येक कामा खातीर किंवा खंयच्या फंक्शना खातीर हांव तांच्या बरोबर उपस्थित आसा. आनी तांच्यांनी म्हाका केन्नाच पयस केलें ना. आनी तो आदर म्हाका आसा. तांच्यांनी जो मान दिल्लो आसा, सन्मान दिल्लो आसा. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आज भारतीय जनता पक्षाक हांव जॉइन जाता. आनी एक गोश्ट तांच्यांनी म्हाका इन्विटेशन दिल्लें आसा, तूं म्हज्या आमच्या पक्षा खातीर पक्षान जॉइन जाव म्हणून. ही म्हजे खातीर एक खूब मोठी जमेची बाजू जावन आसा. कारण नॉर्मली आपल्याक तिकेट मेळटली ना मेळटली अशे तरेचे काही उमेदवार जे आसात ते प्रत्येक जण काम करता, प्रवेश करता. पूण म्हजो विशय हो वेगळो आसा. म्हाका तिकेट मेळो ना मेळो, हांव निवडणुकीक हांव लोकां भितर आसा. आनी म्हणून म्हाजो विजय जो आसा तो निश्चितूच आसा. पूण एकूच भारतीय जनता पक्षान म्हाका आमंत्रण दिलें की तूं आमचे बरोबर राव म्हणून तो एक आदर आनी तांचो मान सन्मान. Your people are happy with your decision? Yeah, definitely. I have taken the decision on, it is my own, it is not my own decision. It is a decision of my workers. I have scrutinized or screened many options. आणि ते ऑप्शन्स हांवें सोदले नंतरूच कार्यकर्त्यांनी बरेचशे भारतीय जनता पक्ष lot of BJP कार्यकर्ते were upset when you were which lot of कार्यकर्ते you name them. पहिलीचे बीजेपीचे कार्यकर्ते आता ते इलेक्शनाक फुडें वचूंक सोदतात. all BJP workers are with me except some so called BJP workers. समज ते आता त्यांच्यानी समाज डिसिजन घेतले इंडिपेंडंट रावपाचे म्हणून. I do not have any. सो तो इलेक्शनाक कितें प्रॉब्लेम जातलो? म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा तुमकां की फाल्यां काही तालूक सुद्दां जर इंडिपेंडंट रावले आनी सगळेच पार्टी एकठांय जाल्यो जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना.
ओके सर सर एक मिनिट हिंदीन मत